बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची दुसरी तारीख. आज जेजूको टेम्पलान भेटयलेली परब आमी समरमताव. प्रेजेंटेशन ऑफ जीजस इन द टेम्पल. हो दीस सर्व धर्मिकांचो दिवस जावन इगर्स मतेंत आचरण करतात. आयच्या दिसाचो वांझेल नियाळच्या पयले आयच्या दिसाच्या फेस्ता विशयंत आमी समजूंक प्रयत्न करया. सुमार 14व्या शेकड्याच्या अकरेक एक स्त्री तिचे नाव जावन आसा एतिरिया. ती जेरुसलेमाक एक यात्रीक पोयण करता आनी थंय पोयण केल्ल्या वेळार तुमचो अनुभोगो थंय पळयल्ल्यो संगती तांच्या लोकांचें जिवीत तांच्या लोकांची धार्मीक रीत संप्रदाय हे सकड ती एका बुकांत बरोवन घालता. आनी हो बूक सुमार 1887 ह्या इसवेंत मेळटा. आनी त्या बुकांत थंयसर आसल्या धार्मीक रिती रिवाजी विशीं बरयत आसतना ती सांगता की लोक जेजूच्या आपरगटण्याचें फेस्त संभ्रमतालो. इंग्लिशांत आमी एपिफनी म्हणटाव. त्या सांगतच जेजूक टेम्पलांत भेटोवचें फेस्ती ते आचरण करताले. खंयचे पुरा जेजूच्या आपरगटण्याचें फेस्त आनी जेजूक टेम्पलांत भेटयलेलें फेस्त. आजुनी थोडे जण क्रिसमस आचरण करनात, बगार जेजूच्या आपरगटण्याचें फेस्त क्रिसमस म्हूण ते संभ्रमतात. जेजू जल म्हणल्याचें की जेजून आपणाकच सगळ्या संवसाराक परगट केल्लें फेस्त तांकां महत्वाचें आसो. आतां वेस्टर्न युरोपांत कितें करताले गे म्हळ्यार क्रिसमसाच्या फेस्ता दिसा म्हणजे डिसेंबर 25 तारखेर जेजूच्या जल्माची परब आचरण करताली देखून 40 दिसां उपरांत म्हणजे आईच्या दिसा फेब्रुवारीच्या 2 तारखेर जेजूक टेम्पलांत भेटोवचें फेस्त आचरण करूंक सुरू केलें. कित्याक म्हळ्यार मोइजेच्या धर्मशास्त्रांत अशें सांगलेलें की एक स्त्री भुरग्याक प्रसूत जाल्ल्या वेळार 40 दीस ती अशुद्ध उरता आनी 40 दिसां उपरांत ती शुद्ध जाता आनी बाळकाक देवळाक भेटोवंक जाय. मात्र न्हय तिचें अशुद्धपण काबार जालें म्हणून सुचावच्याक देवळाक येवन बली भेटोवंक जाय आसलें. हें मोइजेच्या धर्मशास्त्रांत आसली रिवाज आनी ती रिवाज पाळून मोरी आनी जुजे जेजू बाळकाक देवळाक भेटोवंक येतात ते आमी आयच्या वांजेलान आयकतल्या. सो क्रिसमसाच्या दिसा म्हणजे डिसेंबराच्या 25 तारखेर जेजू जल्मल्ली परब आचरण करतात देखून त्या उपरांत 40 दीस मेजून आईच्या दिसा म्हणजे फेब्रुवारीच्या 2 तारखेर जेजूक टेम्पलांत भेटयलेलें फेस्त युरोपांत आचरणाक आयलें. आतां 8व्या शेकड्याच्या सुरवेर तेदाळाचो पाप साहेब जावन आसलो सेर्जियूस ताणें कितें केलें गे म्हळ्यार ह्या मिसा पयलें
एक वाती पेटोवन इगरजेक पुरुषवारवेची रीत सुरू केली आणि त्याच शेकड्याच्या अकरेक वाती बेंजार करन लोकाक वांची रीती सुरू झाली. आणि आता आम्ही पळले झाल्यार आईच्या दिसाच्या मिसाच्या लितुर्जेर पहिले वाती बेंजार करतात, ताका एक विशेष मागणें आसा. आणि उपरांत वाती पेटोवन इगरजेक पुरुषांवार वेतात आणि त्या उपरांत मिसाचे बलिदान चलता. आणि त्या देखून ह्या मिसाक वातीचे मीस म्हणी नाव आसा, इंग्लिशांत कॅन्डल मास म्हण. हे आईच्या फेस्ताची इल्लीशी चरित्र्या कळले मू आसो. आता आईच्या दिसाचो वांजेल आम्ही ऐकूया. सां लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 2 वळी 20:2-30:2 पर्यंत हांव मोठवो वांजेल वाचता. मोयजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार मोरियेच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जाऊन तिने नितळ जावचो दीस आयलो, देखून ताणी बाळकाक जेरुसलेमाक हाडलो. प्रथम जल्मल्लो हरियेक चेरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय अशें सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन आसलेल्या कायद्या प्रकार त्या बाळकाक तांणी देवाक भेटोवंक जाय आसलो. त्या शिवाय सर्वेस्पराच्या शास्त्रांतच फरमायिल्ले प्रमाणे एक जोड कोवडे नाजाल्यार 2 पारव्या पिलां तांणी बलिदान भेटोवंक जाय आसलें. त्या वेळार सिमियाव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमांत जियेतालो. नितीवंतो आनी देवभिरांतीचो मनीस तो. इज्रायलाचे उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्रोत्म आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत तो मरसो ना म्हणून पवित्रत्म्यान ताका कळीत केल्लें. आनी त्याच पवित्रत्मेच्या प्रेरणाकाल तो देवळाक आयिल्लो. नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बाळकाक ताची आवय बापूय भितर हाडन आयिल्ल्या वेळार सिमियावनो त्या बाळकाक हातांत घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो, सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानेन वसोंक दी, कित्याक तुजी बासोवणी तुवें पाळ्ळी, म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सोडवन हांवें देखली, सर्व पोरजा मुखार तुवें तयार केल्ली, दिवो अनभवर्त्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे पोरजे इज्रायलाची. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवनी भयणो, जेजू बाळकाक टेंपलाक भेटूंक आयिल्लें घडीत आमी आईच्या वांजेलांत लुकातावन आयकले. ती कित्याक आयिल्ली, आयिल्ले वेळार कितें घडलें हें सक्कड लूक आमच्या दोळ्यां मुखार दवरता. एक घडी मौन रावन जें कितें आत्तां आमी आयकल्लें वाचप आमच्या मोतीर हाडया. एक पिंतूर आमच्या मोतीन पिंतरावया. भोवनी भयणो, देवळाक जेजूक भेटूंक आयिल्ले वेळार दोगां जाणां प्रायस्त व्यक्ती मुखार येतात. एकलो सिमियाव आनी एकली आन्ना प्रावादीन. तिचे विशींत आमकां कळीत आसा
हांवें वांजेलांतलो विवर वाचूंक ना. आतां ही दोगांय प्रायस्त व्यक्ती जेजूक पळयल्ल्या वेळार एक विशेष प्रवाद तीं करतात. देवळांत जायते जण आसले आनी हांणी सकडांनी मोरी आनी झुजेन जेजूक टेंपलाक हाडचें पळयल्लें, पूण तांकां ह्या जोड्यांतय कितेंच विशेष दिसूंक ना. तर आन्ना आनी सिमियाऊक कांय तरी विशेष दिसचें जाल्यार तांणी केवल तांच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळयल्लें मात्र न्हय, तांणी तांच्या अत्म्याच्या दोळ्यान पळयल्लें. आनी जेजूच्या ह्या वेळार मात्र न्हय, जेजू जल्मून 40 दीस जाल्ले मात्र ताच्या जिवितांतल्या मुखल्या वर्सांनी सयती थोड्यांनी मात्र ताचें तें विशेष कितें गी आसा तें पार केल्लें. वयगी न्हय, सकडांनी जेजूक सोडवणदार देवाचो पूत म्हुणू वळखून घेवंक ना. थोड्यांनी मात्र ताका पळयल्लें, ताचें तें कितें गी विशेष देखिल्लें आनी ताका देवाचो पूत म्हुणू मानून घेतिल्लें. थोड्यांनी मात्र सिमियाऊच्या उतरांनी सांगिल्लें की म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली. उरल्यांक तो एकलो सादो मनीस जुवांसो सॉरी झुजेसो आनी मोरियेसो पूत तांच्याच गांवचो, पूण थोड्यांनी मात्र सांगलेलें की म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली. वय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, सिमियाऊ आनी आन्ना जेजूक विशेष रितीन पळयतात जाल्यार पवित्र आत्म्यान तांची भितरली दिश्ट उक्ती केल्ली. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा तीं दोगांय नितिवंत आनी देवभिरांतीची व्यक्ती, रायचियस आनी डिवाऊट. उतर प्रायेची ती जाल्यारय देवळांत आसून मागणे उपास करन देवाचें आराधन ती करताली. भोवनी भयणीनो, हो विशय म्हणजे अन्ना आनी प्राव सिमिया विशयन सांगलेल्यो ह्यो संगती कितें म्हळ्यार ते उपास मागणे करन देवळांत आसली मात्र न्ही, देवभिरांतीची आनी नितिवंत व्यक्ती ही केवल तांचे विशयंत मात्र सांगता न्ही, तांकां देवा लागीं आसलो संबंद कसलो म्हणून दाखयता. आनी देवा लागीं मागणे उपास तशेंच न्याय नितीची जिणी जिवन ती आसल्यान देवाक ती लागीं जाल्ली. आनी असल्या एका जिवितांत ती आसली देखून जेजू देवळाक आयिल्ल्या वेळार ताचें तें विशेष कितें गी म्हूण ते पारखून घेतात आनी ताका संवसाराची सोडवण करतलो मेत्साया म्हुणू वळखून घेतात. भोवन आनी भयणीनो, सिमियाऊक तेच पवित्र आत्म्यान सांगून दिलें की हो जेजू दिवो अनबवड्यांक उजवाड दिवपी म्हूण. पवित्र आत्म्यान कितें सांगलें? जेजू जावन आसा अनबवड्यांक उजवाड दिवपी दिवो. आनी तोच पवित्र आत्मो आमकां जेजूक एक नवेच दृश्टेन पळोवंक आदार दिता. जेजूक आमच्या जिवितासो उजवाड कशें पळोवंक आनी मात्र न्ही, तो उजवाड हेरांक दिवंक तो आमकां प्रेरण दिता. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, मागण्यांत पवित्र आत्म्याचें प्रेरण आमी आशिल्लें जाल्यार
पवित्र पुस्तक वाचून नियाळचे मुखांत्र ताचे मार्गदर्शन आमी जोडले जाल्यार पवित्रोत्मो जेजूक एक विशेष रितीन पळोवंक मात न्हय आमचें जिवीत मुखारसून वरसो दिवो कशें पळोवंक आमकां आदार दितलो। भोवनी भयणीनो अशें आमी पळयलें जाल्यार कितें जातलें? आमच्या जिवितांत देवाचें चिंताप आमी रुता करूंक साध्य जातलें, मात्र न्हय देवाची दिश्ट आमकां मेळटली। आमचे थंय आसले कश्ट परिहार जावचें ना, पूण कश्ट आयले जाल्यारय आमी त्या कश्टांतून पळापळ घेवचें ना, कित्याक जेजू आमचे थंय आसा, देवाच्या सांगाता आमी आसाव, आनी ताच्या दृश्टेन आमी हे समस्ये पळयता जाल्ल्यान ते केदींकच आमकां वोवंक जायना तितले जडायेचे जावचे नात। बगार देवाच्या आदारान आनी आमच्या प्रयत्नान आमी ते फुड करूंक शकतले। आमच्या जिवितांत कश्ट येवचे मात्र न्हय संतोशय आसतले, आनी हर एक संतोश जो आमी अनुभव करचो तो आमी सर्गी राजांत अनुभव करच्या संपूर्ण संतोशाची रूस अशें आमी अनुभव करतले। पळय आमी नुस्तें रांदतना मम्मी कितें करता, मीठ पळयता, इल्लेशें ती कडी काडून हातांत घालून मीठ पळयता, मीठ पावलां गे ना गे म्हणून। तशेंच शीत करतना इल्लेशें शीत काडून पळयता तांदूळ उकडला गी ना गे म्हणून। तशेंच आमी अनुभव करचो संतोशो त्या सर्गींच्या संतोशाचो रूस पळयल्ले बरी, तशें आमी ह्या संवसाराचे संतोशो अनुभव करतले। मात्र न्हय मोगाळ भवन निबडिनो आमकां येवच्या तेंतेसांवा वयर आमकां येवच्या ताळण्या वयर आमी बारी जागृतकाय सांबाळतले। कित्याक म्हळ्यार जेजू आमचे संगता आसा म्हणटना आमी पवित्र जिणी जिवंक आसा, आनी तसल्या एका मनोभावान आमचें चिंतापू आमचीं उतरां आमच्यो कर्ण्यो पवित्र जायचें आमी प्रयत्न करतले। वय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो जेजू आज आपणाकच देवळांत दर्शन दिता। आज तोच जेजू म्हज्या आनी तुज्या काळीज म्हणल्या टेंपलांत प्रवेश घेवंक आशे ते आसा। हांव आनी तूं भागी सिमियाव आनी अन्ना भाशेन त्या जेजूक स्वागत करता। त्या जेजू ते आमचो सोडवणदार म्हूण लेखता, मात्र न्हय ताणें हाडच्या उजवाडान आमचें जिवीत जियेता जाल्यार तर असलें भाग आमा सुमेस्तांक फावो जावं। भोवन आनी भयणीनो देवाच्या उतराक जवाब कशी आयचें किर्तन आमी मागया। किर्तन 20:4 ओळी 7 दापर्या। आता हे किर्तन महिमेसो राजा वा महिमेवंत राजा आपणाच्या पवित्र जाग्या भितर प्रवेश घेवचे विशयंत उलयता। चारित्रीक अर्थान आमी पळयले जाल्यार हे किर्तन दाविदान सोल्ल्याची आर्क जेरुसलेम शहरा भितर हाडल्ल्या वेळार गायलेले हे किर्तन जावन आसा। जेरुसलेमांत एक तंब उबारल्लो, त्या तंबा भितर सोल्ल्याची आर्क हाडून प्रतिश्ठापीत करता आसतना हे किर्तन गायलेले जावन आसा। उबारा तुमचे दारवंत तुमी दारवट्यानो, मिठवंदरा तुमची बागलां तुमी प्राचीन दारानो, महिमेवंत राजा तांतल्यान भितर सरो पळया। आता हे किर्तन आज जेजूक टेंपलांत भेटयल्ल्या फेस्ताच्या संदर्भार गावचे सुक्त जावन आसा। कित्याक म्हळ्यार हांगासर जेजू जल्मनू
चाळीसाव्या दिसा जेरुसलेम टेम्पलाक ताची भेटोवणी करच्याक मोर यांनी जुजे हाडून येतात. जेजू देवळांत प्रवेश घेता आणि ही घडिता देवान देवळांत प्रवेश जावची निजाकी आमकां वरत्या ददोस्कायेची आणि वरत्या बरवशाची. तर दाविदान गायलेलें तें किर्तन आतां आमी गव्या आणि जेजू आमच्या काळजांत आमच्या कुटुंबांत जल्मून वा प्रवेश घेवन येवं दी म्हणून आमी माग्या. श्लोक कोण तो महिमेवंत राजा सर्वेस्पोर सुमितो. कोण तो महिमेवंत राजा सर्वेस्पोर सुमितो. उबारा तुमचे दरवंत तुम्ही दरवट्यानो. मिटवून दरा तुमची बगलां तुम्ही प्राचीन दारानो. महिमेवंत राजा तांतल्यान भितर सरो. कोण तो महिमेवंत राजा सर्वेस्पोर सुमितो. कोण तो महिमेवंत राजा तुस्स सर्वेस्पर बलिश्ट आणि दैराधिक झुजांनी जैतेवंत सर्वेस्पोर तो. कोण तो महिमेवंत राजा सर्वेस्पोर सुमितो. उबारा तुमचे दरवंत तुम्ही दरवट्यानो. मिटवून दरा तुमची बागलां तुम्ही प्राचीन दारानो. महिमेवंत राजा तांतल्यान भितर सरो. कोण तो महिमेवंत राजा सर्वेस्पोर सुमितो. कोण तो महिमेवंत राजा तोस्तो दळबारसो सर्वेस्पोर. तोस्तो महिमेवंत राजा. कोण तो महिमेवंत राजा सर्वेस्पोर सुमितो. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. सर्पोद्वेदारा आणि ससनाच्या देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आमचे मनशा सैंब घेतले आणि ताका देव मंदिरांत भेटयलो तो दीस आम्ही संभ्रमतो. आमची काळजां आणि मोना नितळ करून तुझे मुखार येऊंक आमकां फावो कर हे आम्ही मागतांव आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. भवन आणि बडिनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटांव. प्रत्येक जावन सिस्टर मारिया मैसूरच्या भितरल्या माद्रेच्या कोवेंतांत ती आसा. आपोलीन पिंटो खंडिविली मुंबय, फेल्सी फेर्नांडीस मुंबय, जेनिफर पिंटो मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया तावन, एग्नेल रोड्रिगस दुबय तावन, वॅटसन रोड्रिगस डिसूजा वारकाडी कासरगोड तावन, दुलसिन वाज हिरगण खारकळ तावन, ग्रिझल मिनेजस शिरवा उडपी तावन, हिल्डा प्रमिळा डिसूजा मुंबय तावन, लीना लोबो दुबय तावन, मेरी डिसूजा कारकळ उडपी तावन, मेलिसा अरण्णा कारकळ उडपी तावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्मदिसाची सुभाशय हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच एलन आणि कॅरल पेस बेंगलोर तावन, रेलून आणि ब्रुनेल पिंटो नलसोपोरा मुंबय तावन, सॅनिल आणि नीता कुमार वसाय मुंबय तावन खासदार असो दीस आज संभ्रमतात. तुमकां शाबासकी, कंग्रॅच्युलेशन्स, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. त्या सांगता देवदीन बनविंचर रेगो उडपी तावन आणि विक्टर डिसोजा कापू उडपी तावन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विषय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस हांव मागतां. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत यासक. म्हजे नंबर आसा 9481263229.
9481263229 देव बरें करो.